बिहाराच्या वेंचणुकेचे पयलीं 6 पक्षांचो जनता परिवार एकठांय आयला. समाजवादी पक्ष, समाजवादी जनता पक्ष, राष्ट्रीय जनता दल, जनता दल निधर्मी, इंडियन नॅशनल लोकदल आनी जनता दल युनायटेड हे 6 पक्ष एकामेकांत विलीन केल्यात. मुलायम सिंग लालू, नितीश कुमार, देवगौडा सारकेले म्हालगडे बीजेपीक खरस काडपाक एकठांय आयल्यात. मात नव्या पक्षाचें नांव आनी चिन्ह थारिल्लें ना. फुडारपण मुलायमा कडेन आसतलें. बीजेपी म्हणटा नव्या पक्षाची घोशणा जातनाच कोफुसांवां सुरू. तो हम लोगों ने फैसला किया कि देश को कहाँ ले जा रहे हैं सबको अमर पाने के बाद समझाता कुछ काम करेंगे, इसलिए हम सब लोग एक हुए। और ये एक हमेशा कई बार हो चुके हैं और जब ये सब एक हो जाते हैं तो देश में राज यहीं का होता है, राज होगा। तो विलय हुआ है वो बिहार को ध्यान में रख के हुआ है। ये लोग डरे हुए हैं, इनको लगता है कि वो भारतीय जनता पार्टी को रोक सकते हैं, लेकिन ये दल अगर मिल भी जाएं तो वो बीजेपी को रोक नहीं सकते। मिलने में ही झंझट है। अभी तक न सिंबल तय हुआ, न झंडा तय हुआ, न नाम तय हुआ। ये 6 दल तो हैं, लेकिन इनमें विवाद इतना है कि सिर्फ मुलायम सिंह जी को अध्यक्ष बनाया, पार्लियामेंट्री बोर्ड का अध्यक्ष बनाया, लेकिन अभी कुछ तय नहीं हुआ है। म्हादयच्या केशींत केंद्रीय उदका आयोगाच्या रिपोर्टाचेर गोंय सरकारान घेतिल्ल्यो हरकती लवादान मानून घेतल्यात. हरकती भायर मारच्यो म्हूण कर्नाटकान नेट लायिल्लो. ते शिवाय गोंयान कांय दावे नव्यान घालपा खातीर केल्ली मागणी लवादान मानून घेतल्या. विर्डी धरणाच्या केशींत अर्जांत दुरुस्ती करपाची गोंयची मागणी त्रिबुनालान मान्य केल्या. विर्डीचे केशींत फुडली सुनावणी 24 एप्रिलाक जातली. म्हादय आनी विर्डीच्या केशीन बुधवारा म्हादय त्रिबुनाला मुखार सुनावणी जाली. गोंयच्यो चडश्यो मागण्यो लवादान मानून घेतल्या. गोंय सरकारान केंद्रीय उदका आयोगाच्या रिपोर्टाचेर घेतिल्ल्यो हरकती लवादान मानून घेतल्यात. Karnataka is heavily relying upon this report because it is favouring them in so far as yield study and all is concerned. We have filed our objections challenging that report. Karnataka was vehemently pleading that that objection should not be taken on record, but tribunal did not listen to it. Tribunal took those objections on record, and that matter has also been listed for hearing, but it will be heard not this Friday, next after that the date will be given. म्हादयच्या केशीन नव्यान कांय दावे करपाक म्हूण गोंय सरकारान केल्ली मागणी त्रिबुनालान मान्य केल्या. गोंय सरकार आता 257 पानांचो सुदारीत स्टेटमेंट ऑफ क्लेम घालतलो. Claim amendment that they should not be allowed to divert the water, but various grounds have been added. We have put all everything, all details from forest department, agriculture department, fisheries, then marine department, then captain of ports department, how it will affect the navigational traffic if the draft of the river comes down, sources of water, drinking sources of water and all those claims. Karnataka has also amended that statement of claim, but they've added only 2 paragraphs. Maharashtra has also amended statement of claim, added about 2 paragraphs. Virdi केशीन अर्जान दुरुस्ती करपाक त्रिबुनालान मान्यताय दिल्या. ह्या केशीन 3 राज्यांच्यो जापो आयकल्यो की 24 एप्रिलाक निमणी सुनावणी जातली. That application Maharashtra was opposing, but despite their opposition, it has been allowed. Maharashtra has been given time up till Monday to file their reply. We have been asked to file our rejoinder by Wednesday, and it is kept peremptorily for hearing on 24th Friday. And the tribunal will decide the matter either on Friday or immediately thereafter after the hearing, but it wants to complete the hearing on Friday. मात म्हादय केशीच्या सुनावणीची फुडली तारीख थारिल्ली ना. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार. प्रुडंटाच्या रिपोर्टा उपरांत मडगांवच्या कदंब बस स्टँडा कडल्यान सुलभ शौचालयांतल्यान सिवेज आनी घाण उदक व्हाळांत वचपाचें बंद जालें. कांय दिसां फाटीं प्रुडंटान हो रिपोर्ट केल्लो. दखल घेवन सुलभाच्या इंजिनियरांनी शौचालयांतल्यान नाल्यांत वतालें तें उदक आनी सेप्टीक टँकाच्या लिकेजीचें इन्स्पेक्शन करून व्हाळांतली सिवेज बंद केली. मडगांवच्या कदंब बस स्टँडाकडच्या सुलभ शौचालयाचो सगळ्या वाठारांत त्रास जातालो. सेप्टीक टँकांतल्यान घाण उदक भायर मारताले. त्या शिवाय व्हाळांतूय सिवेज सोडिल्ल्यान लोकांच्यो कागाळी येताल्यो. प्रुडंटान रिपोर्ट केल्या उपरांत सुलभाच्या अधिकाऱ्यांक जाग आयली. सोकपिट है, लेकिन ये एरिया इतना हाई वाटर लेवल है कि सोकपिट काम नहीं करता है. हमने सोकपिट भी बनाया, लेकिन सोकपिट से ओवरफ्लो कर जाता है पानी, इसलिए हमने सोकपिट में ही बंद तत्काल करवा दिया है. दूसरा, जब तक नया सोकपिट नहीं बना लेंगे, सोकपिट में कनेक्शन नहीं रहेगा. हमारा टैंक में ही जो भी स्लज जमा होगा और हम नाइट सॉइल टैंकर से इसको क्लीन करेंगे जब भी जरूरत है. सीवेज के लिए भी यहाँ सीवेज लाइन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ हाई वाटर लेवल है. सोकपिट काम नहीं करता, इसलिए सीवेज लाइन के लिए भी हम जाते हैं। अभी पहले भी मैंने अथॉरिटीज़ से मिल करके प्रयास किया है, आज फिर मैं उनसे बात करता हूँ। अगर सीवर लाइन हो गया तब तो परमानेंट सॉल्यूशन है। जब तक सीवर लाइन नहीं मिलता है तब तक हम नाइट सॉइल टैंकर से पहले भी खाली किए हैं, अभी भी फिर खाली कंटिन्यू। सुलभाच्या इंजिनियरांनी सुवातीर वचून इन्स्पेक्शन केले। सिवेज आणि सेप्टिक टँकातली घाण व्हाळात सोडप आता बंद केला। जो बाहर जाता था वो नहीं जाएगा? नहीं, कभी भी थोड़ा भी पानी नहीं, क्योंकि सारा हमने ब्लॉक करवा दिया है। टैंक से सोकपिट में पानी ही नहीं जा रहा है। पहले सोकपिट में जा करके लीक हो जाता था थोड़ा, क्योंकि हाई वाटर लेवल है यहाँ का। अब सोकपिट में ही पानी नहीं जाएगा, टैंक में ही ब्लॉक है पानी। लेकिन पहला ऐसे क्यों छोड़ा था पानी? नहीं छोड़ा नहीं, सोकपिट दिया, लेकिन सोकपिट काम नहीं करता है। सोकपिट से वो ओवरफ्लो कर जाता है और हम उसको नाइट सॉइल टैंकर से पीछे भी अगर ओवरफ्लो किया, उसको नाइट सॉइल टैंकर से हम लोग पहले भी खाली किए हैं, आज भी उसको हमने खाली करवाया। अब सोकपिट में ही जाना बंद करवा दिया है। प्रुडंटा खातीर सावयो डायस। घेऊया एक विराम।